सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरुया, दुनिया देवा वाखाणुया, आनंद आमचो ताका सोया. तारुणातू कोडप दुनिया, जिवितातू सुरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं दाखय, तुज्या राज्यांत पुरून पावय. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव बरो दिसता. जेजूच्या नांवान तुमकां माये मोगाचो येवकार. ही मिसाची भेट आमी तुमच्या सगल्यां पासत भेटयता. तुमकां इगोर्जेन मिसाचे भेटींत वांटो घेवंक येवंक मेवना आमी जाणा. तुमकां सगल्यांक आमचे हे मिसाचे भेटींतल्यान आमी देवाची देणी बेसांवां मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचेय सवय आसूं. पोरजां मदें तुका नांवाडटलो सर्वेश्वरा, म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगटतलो. सर्वेश्वराक सोय. पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचेर भावार्थ धर्मदूत अदीक अदीक घट करता. जेजू तांकां घटायेन बोधता, तांचो भावार्थ वाडटा आनी जेजूक परगटूंक धर्मदूत भियेनासतना सगल्याक पावता. बाबा भयणानो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून देवा लागीं भोगसणें मागुया. बरोबर, हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमया काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमया काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. ही पिडा इल्ली आसा ती कबार जावंक, पिडीत आसा तांकां इलाज खबर जावंक आनी ही पिडा नाच जावंक देवा लागीं मागुया. कोणवाळ्या बापा, पास्कांच्या गुटा वरवीं आमची ओरंबाची व्हडवीक आमकां परतून दिवन आमच्या मनशा सैबाक तूं पुनर्जिवंतपणाचो भरवासो दिताय. हो पास्कांचो घूट ह्या संवसारांत भावार्थान मानून वर्सान वरस तो आमी संभ्रमता. सर्गार सासणाच्या मोगान आमी तो सुपुर्णायेन भोगूंक पावूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. तेन्ना महायज्ञीक आनी ताचे सांगाती म्हणजे सादुकीच्या पक्षाचे वांगडी निर्दुकायेन भरले आनी धर्मदूतांक धरून एके भौशीक बणकोणीन घाले. पूण तेच राती सर्वेस्पराच्या दुतान बणकोणीचीं दारां उगडलीं आनी तांकां भायर काडून अशें म्हळें, वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी पोरशेक जिविताची सगळी खबर कळयात. तांकां सांगलोले प्रमाणे दीस उजवाडचे आदीं ते देव मंदिरांत गेले आनी शिकोवंक लागले. महायाज्ञीक आनी ताचे बागेली पावले. तांणी महाधर्मसभेची म्हणजे इस्रायल पोरजेच्या वडिलांची एक बसका आपयली आनी धर्मदूतांक बणकोणींतले हाडूंक लायले. पूण सुबेदार बणकोणींत पावले तेन्ना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन तांणी सांगलें, आमकां बणकोण सारकी धांपलोली मेळ्ळ्या आनी फाऱ्याकार दाराशी फारो करून आसले, पूण ती उगडटच भितर आमकां कोणूच मेळूंक ना. ही खबर आयकून देव मंदिराचे सरदार आनी महायाज्ञीक तांकां कितें घडलें काय म्हूण चिंतूंक पडलें. तेन्ना कोण एकलो ही निकतीच खबर घेवन आयलो, तुमी बणकोणींत घाल्ले ते मनीस हेच वेळार देव मंदिरांत आसात आनी पोरजेक शिकयतात. तेन्ना सरदार आपल्या सुबेदारांक घेवन गेलो. बळ करिनासतना तांणी ताका हाडले. लोक आपणाक फातरायत म्हूण ते बेताले. देवाचें उतर. देवाचे बोरकार. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक जय. सगळ्या वेळार सर्वेस्पराक दिन वाचतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सगळे म्हज्या आत्म्यांक व्हडवीक मेळटा, हें आयकून खालप्यांक भोगतलो संतोश. सर्वेस्पराक जय. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात, एका थाळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतान तो म्हाका निवारता. सर्वेस्पराक जय. ताचे दोळे लावन रावतात, तुमी संतोशान मुरगट्टल्यात. तकली पोंदाक घालून तुमकां केदींच पडचें न्हय. दळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो, सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. सर्वेस्पराक जय. ताच्या सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय. सगळ्यांक सासणांचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हळें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावंक देवान पुताक संवसारान धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताका खास्तीचें फॉर्मण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास दवरिना ताचेर खास्तीचें फॉर्मण पडलेलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार बावाड दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो. कित्याक तांची कर्तुबां नश्टी आसलीं. जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक कंटाळटा आनी आपली कर्तुबां कसलीं ती कळोन येना जावंक तो उजवाडाक येना. पूण जो कोण स्वता प्रमाणे चलता तो आपल्यो करण्यो देवा सवें केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आतांच्या काळार मनीस मोग हें उतर उण्या दर्जान पळयता, ताचो अर्थ उणो केला. कोण म्हणटा हांव सुण्याचो मोग करता, कोण म्हणटा म्हाका हांव ही चॉकलेटीचो मोग करता, कोण म्हणटा म्हाका फुटबॉल खेळूंक मोग आसा. मोग ह्या उतराचो अर्थ वेगळोच आनी देव आमकां ताचो सारको अर्थ दिता. देव हें उतर मोग म्हणटा तें वापरता तेन्ना जाणवयन आनीक बरेपणान वो खरेपणान तें तो वापरता. हांव तुमचो मोग करता अशें देव म्हणटा तेन्ना न्हयच उतरान पूण खरेपणी करण्यांतल्यान देव आमचो मोग करता म्हूण दाखोवन दिता. देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर दिलो. जो कोण ताचेर विस्वास दवरता तो मरचो ना. ही देवाची उतरां. हो देवाचो मोग जेजू संवसारांत येवन सुपुर्णायेक पावलो. जेजून देवाचो मोग खुर्सार थावन आमकां दाखोवन दिलो. दोन दुतांक वेळ लागलो तांच्या उण्या भावार्थाक लागून तांणी वेळार जेजूचेर विस्वास दवरलो ना, पूण जेजून तांचो भावार्थ इल्लो इल्लो घोट केलो. पास्कांच्या काळार आमी आसाव पुनर्जिवन जाल्लो जेजू तांचो भावार्थ घोट करता. आतां ते घोट जाल्यात. जेजूचो मोग तांणी अणभवला आनी हो जेजूचो मोग आपल्या काळजान घेवन आतां ते सावरनात, ते कोणाक आयकनात, कोणाक भियेना. जेजू तांच्या सांगात आसा. तांकां धमकी दितात, बंद करतात, ते बंद जायना. तांकां मार घालतात, तेकडायतात, ते ओगे रावना. बणकोणीन घालतात, ते थिंगासुल्ले नाच जाता. आमी आयकलां ज्या मनशांची तुमी खबर करतात तांकां भितर घातलेले तेच घोडये ते देव मंदिरान जेजूक परगट करता. देवाचो मोग आमी अणभवता. मिसाचे भेटेन जेजूक आमी सांसपता. भावार्थान ओळखून पळोवन ताका शिवून आमी घोट जाता आनी आमी मनशांक भियेनासतना जेजूक परगटूंक न्हयच उतरांनी पूण आमच्या कोन्यांनी आमी जेजूक परगटूंक आमकां बळ मागुया. ह्या दिसांनी आमच्या भावार्थाची तपासणी जाता. आमच्या धर्माची मिसाची भेट हेर आमच्या धर्माची वस्तू आमकां मेळना. आमी आमकां मेळना तरी आसतना आमचो भावार्थ मिसाचे भेटीचेर व्हड. मागीर थॉमसाची उतरां आमी आमकां लावन आमी म्हणूं येता, आमी जेजूक पळयना तरी आसतना आमी स्वत मानता. घरा रावन आमी मिसाचे भेटीन भक्तीन वांटो घेता आनी आमचो भावार्थ घट करता. सर्वेश्वरा, सृश्टीच्या रोसणारा, आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितमीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. सर्वेश्वरा, सृश्टीच्या रोचणारा, आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकाचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाकवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. म्हज्या बाबा भयणानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. सर्वेश्वरा देवा, ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देव स्नेबांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथायन बाता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा. तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका सोय सोय, सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गीं तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशयेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त पियात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहेबा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे शागोतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदूत, भाग्योन जुजेबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. मोगाच्या भावा भयणांनो, देवाक मोग हें उतर आवडीचें. आमचो मोग करूंक आपल्या एकल्याच पुताक ताणें दिलो. जेजून आमचो सुपूर्ण मोग केलो कुरसार थावन हुमकळून. त्या जेजूचेर आमचो बाबार्थ गोट धरून आमी देवाचो मोग आमचे पेले सवें सेवा करून, चाकरी करून आनी बरेपण हाडून मोगाचे साक्षी जावंक जेजूच्या मागण्यांतल्यान बापाची कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरगुणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशन अत्रेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची देवाची शिळये संवसाराचें पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संवसाराचें पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संवसाराचें पाप काटिले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या सुमया, म्हज्या देवा, तुका म्हज्या काळजान घेवंक हांव आशेतां. मिसाचे भेटींतल्यान शिवंक मेवना तरी आसतना बाबार्थान हांव आसा थंयसर थावन तुजेर विस्वास दवरता, तुका आशेतां. म्हज्या काळजान शिवूंक, म्हज्या जिवान तूं राव, म्हाका गोठाय दी, म्हाका पिकोवणी दी, म्हाका भलायकी दी, तुजो सांगात म्हाका फावो कर. सगळीं भाव भयणां जीं कोवीड हे पिडेंत मरून गेल्या तांकां सर्गीचें सूख दी, कश्टवता तांकां वेगीं बरी कर. ही पिडा पयस करूंक सगळे उपाय घेतात ते फळादीक जावंक तूंच आमकां पाव. जेजू, यो म्हज्या काळजांत, म्हाका दादोशी कर. देवा आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया, देवा आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया. मोहिमा तुका, वैभव तुका, एकाच कोऱ्या देवा. भरपूर भेट आर्गां दिता, तुजी मोगाळ पोरसा. देवा आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया, देवा आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया. सोमी म्हणटा, तुमकां हांवें संवसारांतले विचून काडल्यात आनी तुमी वचून फळां दिवच्याक, तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेश्वराक सोय. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें. आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोवेन पेरपेत सुकूर सायबिणीचें. माये पेरपेत सुकुरीचे तुज्या भुरग्यां पासत विनती कर. माये पेरपेत सुकुरीचे तुज्या भुरग्यां पासत विनोती कर. माये पेरपेत सुकुरीचे, तुज्या भुरग्यां पासत विनोती कर. प्रार्थुया. हे देवा, तुवें खोत नासलेल्या गोरभा वरवीं भाग्यवंत आंकवारीच्या तयार केलें पुरतें बिराड तुज्या पुताक. आमी प्रार्थांव तुका जो दोळ्या मुखार घेवन मौन ह्याच पुताचें सांबावली तिका सगळ्या खोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्याक तुजे सोरशीं नितळ जावन सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या दोनया वरवीं अशें जावं. मागणें नोवेनाचें. ए माये पेरपेत सुकुरीचे, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. ए माये काकुतीचे, चुरचुरे कर म्हजे. हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवांशा पातकांच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगोड तुजें आत म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकूर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे ठांय खात्री जशें हांव स्वत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवची. कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणा तूं मजतीन तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाच्या ताळण्यांत तुजो आदार मागना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. होपूय व्हडतो उपकार. माग तुका जाय तें ह्या वेळार. जो मागता तुजे ठांय आनी हांव परातून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून एमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ही मोरये आदार म्हाका दी. माये पेरपेत सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बोलले सर्वेश्वर तुजे ठांय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये हांव बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मोरये, आदार दी अदृश्टाक सांपडलेल्यांक. मजत कर अस्कोत काळजाच्यांक. खुशाल कर दुकां घडयतल्यांक. माग पोरजे पासून जा शरातीन देवाच्या मुणयारांची विनोती कर देवाक सगळ्या भेटयलेल्या वस्तुऱ्यां पासत. फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो ए सायबिणी, आदार दिनार गुरजांत आनी दुखी खोतींनी. प्रार्थुया. हे दोनया जेजू क्रिस्ता, तुवें आमकां दिली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक, जिच्या अजापांच्या रुपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदांकाल फळ तुजे सोडवणेचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. बाप साहेबाच्या संकल्पा पासत. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन बोलले सर्वेश्वर तुजे ठांय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आंबापिया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. प्रार्थुया. घाल दोनया तुजी नदर तुज्या चाकरांचेर जी आसात कुडीचे पिडेंत आनी दी विसो आत्म्यांक जांकां तुवें रचल्याय अशें बदलून तांणी तांची चाल कोश्टां वरवीं तांकां तुजे कृपेन बेगीनच थारो मेळूंक आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. धोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें, तुमकां राखूं, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुज्या कोपाक माये आमकां मागून नवो, तुज्या कोपाक माये आमकां मागून